हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. अर्गांधोनियन जेजू महिमा आणि वाखाणणे एकल्याच बापाक आणि पुताक आणि पोत रत्म्याक मोगाच्या भाव भयणांनो कशें आसा सगोट सजमतां सगोट जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सगोट बरें आसतली. संवसाराच्या खंयच्याय कोणशान तुमी आसूं म्हज्या मागण्यान तुमी आसा हांव मागता आनी हांव सुद्दां तुमी म्हज्या पासत मागता आनी जेजू क्रिस्ताच्या मोगान तुमी आसतली आनी एकवटान आसतली म्हूण. तर आयज देवाचें उतर पोत्तून आयकुया. आनीक जशें हांवें सांगलां आदींच सांगत येयलां जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता आयकून दुसऱ्यांकूय दिवंक विसरो नाकात. हें आयकून दुसऱ्यांक धाडूंक फाटीं सरो नाकात. आनीक आयचें देवाचें उतर तुमकां आयकोंक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी आमच्या एलएम मिनिस्ट्रीच्या नांवान एव्हरलास्टिंग लायफ मिनिस्ट्रीच्या नांवान एव्हरलास्टिंग लायफ मिनिस्ट्री फॅमिली लंडन आनी म्हज्या नांवान उणवणीत येवकार. हालेलुया. तर आमी मागण्यांत या आनी मागण्यांतल्यान देवाच्या उतरांत या. तर आयचो विशय जावन आसा आयचो सब्जेक्ट जावन आसा परीक्षा एग्जाम. जेन्ना आमी एग्जाम म्हणटा जेन्ना आमची परीक्षा म्हणटा आमचें मन काचाबूल जाता. तर देवान सांगलां जेजून सांगलां आमी काचाबूल जावपाची गरज ना, भिवपाची गरज ना, नर्वसनेस जावपाची गरज ना. आपण ह्या संवसाराचे जैत वयलां आनी म्हज्या नांवान तुमी जैत वतली. तर कसली आमची परीक्षा येवं कसली आमकां एग्जाम दिवंक पडों आमी देवाच्या कृपे खाला रावया. तर मागणें करुया देवान आमकां आपल्या कृपेन भरूंक. सर्गीच्या बापा तुका आर्गां तुका महिमा दिता तुका वाखाणटा तुका निरवासना दुनिया. आयज तुजें उतर आमी आयकतले हांव दुनिया. दुनिया जेन्ना आमच्या जिवितांत दुनिया टेस्ट येता दुनिया परीक्षा येता दुनिया एग्जाम येता दुनिया आमचो टेस्ट दिवचो पडटा दुनिया आमची तपासणी जाता दुनिया तेन्ना आमी हुस्कोत जाता आमी नर्वस जाता आमी घाबरता. पूण तुवें सांगलां तुमी भियो नाकात हांव तुमच्या सांगात आसतलो. आनी आपण ह्या संवसाराचें जैत वेलां आनी खरेंच तुवें जैत वेलां आनी जेन्ना आमी तुजेर विस्वासून चलता आमी जैताक पावतली. तर देवाची घटायेची उतरां आमच्या समी आसा. तेणें आमकां सांगलां भियो नाकात कित्याक तो त्याच्या बळान आनी त्याच्या उजवाडान आमच्यान कसलेय एग्जाम कसलेय आमच्या जिवितांत कश्ट येवं आमच्यान जैत व्हरोंक येता. कित्याक जैतिवंत देव आमचो जैतिवंत जेजू आमचो. हालेलुया. तर दुनियान जेजू ह्या वेळार आमी मागता आमच्या जिवितांत आमच्या घराब्यान आमच्या कुटुंबान तुज्या उतरांतल्यान दुनिया आमी जैत व्हरोंक दुनिया आमच्या एग्जामीक आमच्या परीक्षेत दुनिया आमी आमच्या दुमाळ्यांतल्यान दुनिया आमी विक्टरी जोडूंक दुनिया जैतिवंत जावंक दुनिया आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. हालेलुया. तर मगाच्यान जशें आमी जाणो जेन्ना आमची एग्जाम आसता वा आमची परीक्षा आसता जेन्ना इस्कॉलान भुरगीं शिकता जेन्ना शिकपाच्या हर एक वर्साच्या वर्साक परीक्षा दिवची पडटा एग्जाम दिवची पडटा तपासणी जाता आनी भुरगो फुडें पावता. तशेंच आमच्या जिवितांत आमच्या जिविताची तपासणी आसा. आमकांय एग्जाम दिवंक आसा वो आमची परीक्षा जावंक आसा वो जाता. जेन्ना तपासणी म्हणटा जेन्ना आमचो टेस्टिंग करपाचो टायम म्हणटा जेन्ना आमी हें आयकता ही उतरां आमच्या कानार सादवता तेन्ना एके भाशेचें चिंतप आमचें वाडटा एका भाशेचें चिंतप आमच्या मतीन येता आनी थोड्यांक नर्वसनेस येता थोडी काचाबूल जाता आनी थोडी भिवंक लागता. तर मगाच्यान देवाच्या उतरांतल्यान आमी आसत वो देवाच्या उतरान आमी आसत आमकां भिवपाची गरज ना. पूण तोच आमकां त्या प्रॉब्लमांतल्यान त्या कश्टां दगदगांतल्यान त्या अनवरांतल्यान तोच आमकां भायर काडटलो. कित्याक तोच आमचो जिवीत वाट आनी सत. हालेलुया. आनी लूक 21:17 सांगता म्हज्या नांवा पासत तुमकां सगट द्वेश करतले. तर पयले कश्ट आमच्या जिवितांत कशे येतले. संवसारांत कश्ट आसात पिडा आसा गरीबकाय आसा बारीक मोठी अडचणी आसा आनीक आमकां तितूंतल्यान पास जावचें पडटा. तर आनीक जेजूक जेन्ना आमी एक जाता आमी भावार्थाक जेन्ना एक मारता वो भावार्थ आमी घेता वो भावार्थ आमी धुकता वो भावार्थ आमच्या काळजान उपजता
आमची मनाची नवसरणी जाता तेन्ना आमचो सगळो लोक द्वेष करतले. उगत जाल्यार आमची गोच्ची करतली. उगत जाल्यार आमचेच कुटुंब आमकां नाकारतले. पूण देवाचें उतर कितें सांगता, म्हज्या नांवा पासत तुमचे द्वेष करतले. चड सगोट आमचो द्वेष करतले तर सगोट आमकां सोडूंक येतले व सगोट आमकां पयस करतले. कित्याक जेजूचोय द्वेष केलो, जेजूकूय सांडलो व ताकाय ओळखूंक ना. तर तेच आमच्या जिवितांत घडोवंक पावता व घडोवंक शकता. आमकां नाकारतले, आमचो द्वेष करतले, पूण जेजू आमचो जावन आसा सांबाळणार. ह्या वेळार तोच आमकां आदार दिवंक शकता आनी तोच आमची घटाय जावन उबो रावता. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. तर हिब्रू 2:18 सांगता, ताची पयली कश्टां उपद्रव्या वरवीं परिक्षा जाली आनी ताणें कश्ट सोंसले. आतां कश्टां उपद्रव सांपडटात तांकां तो आदार दिवंक शकता. हालेलुया. तर कितें सांगता, ताची पयली कश्टां उपद्रव्या वरवीं परिक्षा जाली आनी ताणें कश्ट सोंसले. तर कोणूय जावं मोगाच्यान जेन्ना भावार्थाक येंग मागता, भावार्थान भितर सरता, ताची परिक्षा जाता, ताची एग्जाम जाता, ताची तपासणी जाता आनी जायते भाशेचे कश्ट आनी धुमाळे आमच्या जिवितांत येता. जायते भाशेचे. तर कसलेय तुमच्या ताका नांव दिवं येता. तर असल्या वेळार आमी नर्वस जाता, आमी घाबरता. कित्याक हो आमच्या परिक्षेचो टायम आसता, हो आमचो टेस्टिंगाचो टायम आसता, हो आमचो तपासणेचो टायम आसता. आनी जेजूनी हे कश्ट सोंसले. जरी ताणें पातो करूंक ना, कांय वायट करूंक ना, ह्या संवसाराक कांय वायट करूंक ना, आपल्या पोरजेक कांय वायट करूंक ना, तर पयलींच ताची तपासणी जाली. पयलींच ताणें कश्ट सोंसले आनी ताचेर ताणें जैत व्हेलें. कित्याक बाप त्याच्या सांगाता आसलो आनी तो बापा सांगाता आसलो. म्हणजे आमी जेजू सांगाता रावूं आनी जेजू आमचे सांगाता रावूं, तेन्नाच आमकां घोटाय आनी बळ मेळटलें. हालेलुया. तर ह्या जाग्यार आमी उगडास करुया एक बऱ्या भावार्थाची, बऱ्या भावार्थी मनशाची. म्हणजे भावार्थी म्हणले म्हूण सगळोच भावार्थी जायना, पूण ताचो भावार्थ आमी कित्याक म्हटला, बऱ्या मनशाची हांवें म्हणना, बऱ्या भावार्थ्याची म्हटला. कित्याक ताचो भावार्थ गोट, ताचो भावार्थ तो आपल्या भावार्थान तो स्ट्रॉंग रावलो आनी ताचें नांव जावन आसा जॉब. ताणें देवाचेर भावार्थ धरलो, देवाचेर भावार्थ धरून आख्खें जिवीत चल्लो. पूण सैतानाक नसाय जाली आनी सैतानान देवाची परवानगी घेतली आनी ताचेर कश्ट धाडले. पूण देवान ताका सांगलें, जीव मात काडून तुका मेळचो ना, तुका जाय तितलो सताय, तो म्हजो आनी म्हाकाच विस्वाशी रावतलो. तो ताची परिक्षा जाली आनी सगळे कश्ट आनी दग जॉबान सोंसले. शेकी ताची बायल घरकांत सांडून गेली, पूण तो देवाक विस्वाशी रावलो. तर त्याच्या परीक्षेंत, त्याच्या उपद्रवाक आनी कश्टांक ताणें देवाक पाठ करूंक ना आनी सदांच तो देवाक विस्वाशी रावलो. त्याच पासत कितें, जेजूची पयली परीक्षा जाली. ताणें कश्ट आनी उपद्रव सोंसले आनी तो ताचेर ताणें जैत व्हेलें. म्हणजे ताणें कश्ट सोंसून ताचेर जैत व्हेलें. आनी तशेंच आमचे जायते जाण आसा जे आमचे भागवत म्हणजे पेद्रू म्हणजे पिटर जावं पावल, जेन्ना हेमी भावार्थाक येंग मारली, जावं पावलून भावार्थाक येंग मारली, ताणें पयलो धुमाळो दिलो, पूण जेजून ताका आपलें दर्शन दिलें आनी ताणें जायते उपद्रव उगले. ताका मार घातलो, ताका बोणकोण घातली. व्हड्यान तो पोलतोळी म्हणजे तारवान तो वयता आसतना तो बुडलो, तो समुद्रांत उरलो. जायते भाशेचे ताणें कश्ट भोगले, पूण ताणें भावार्थ सोडूंक ना. म्हणजे कश्टां उपद्रवांत ताची परिक्षा जाली. कश्ट आनी उपद्रव ताचे सगळे येयले आनी
ताची तपासणी जाली पूण ताचो भावार्थ हालूंक ना. तो आपल्या जोडल्या भावार्थाक थीर रावलो. हालेलुया. आनी शेकी देवाचो एक बरो सर्वंट जालो. आयज ताचें नांव पवित्र पुस्तकांत उरलें. तर मोगाच्यानो हें आमी आयकताना आमचेंय नांव जिविताच्या बुकार उरो. आमच्या जिवितांत जे कश्ट आनी उपद्रव येता, जे कश्ट आमच्या सवे येता, म्हणजे जे उपद्रव आमच्या सवे येता, ताचेर आमी जैत व्हरपाची गरज आसा. आनी ते जैत आमकां फकत जेजूच्या नांवान मेवता, ताच्या उतरांतल्यान मेवता. हालेलुया. आनी आतां कितें आमचें कितें म्हणजे आतां कश्ट आनी उपद्रव सांपडटात तांकां तो आदार दिवंक शकता. हालेलुया. तर कोणूय कसल्याय कश्टांक सांपडोवन दी, कसल्याय उपद्रव सांपडोवन दी, वा कसल्या पिडीक सांपडोवन दी, पूण जेजूच्या नांवान पेकोणी आसा. जेजूच्या नांवान सुटका आसा. जेजूच्या नांवान बळ आनी सोडवण आमकां मेवता. कित्याक कोणूय तो जावं, ताच्या नांवा परस आनी मळबातळा दुसरें नांव ना. एकूच नांव एक्स 4:12 सांगता, एकूच नांव बापान आपल्या पुताक दिला, ताच्या नांवा मुखार आनी दुसरें कोणाचेंच नांव ना. ताच्या नांवान आमी जैत व्हरप पावता आनी तोच आमकां जैत दिवंक शकता. दुसरें नांव ह्या मळबा खाला आनी दुसरें खंयचेंच नांव ना आमकां जैत दितलें, वा आमकां आदार दितलें, वा आमकां सुटकाय दितली. हालेलुया. तर जेजून जसो आपल्या बापाचेर भावार्थ धरून, आपल्या बापाचेर विश्वास धरून तो रावलो आनी सगळे कश्ट सोसूंक ताका बळ आनी घोटाय मेवली. तो केन्नाच फाटीं सरोंक ना. कित्याक बापाची कृपा ताचे सवे आसली. बाप ताच्या सवे आसलो आनी तो तें मेशीन व तें काम करूंक ह्या संवसारांत तो येयल्लो. संवसाराचो तारूक आनी सोडवणदार तो जावन येयल्लो आनी ताणें सोडवणे पासत कश्ट आनी दुख सोंसले आनी पयलेच ताका परीक्षा दिवची पडली. पयलींच ताका तपासणी ताची केली, पूण तो हारूंक ना, पूण ताणें जैत व्हेलें. आनी तेंच जैत आमकांय व्हरोंक ताणें सांगिल्लें आसा. आनी तें आमी व्हरोंक केन्ना पावतलीं, जसो तो बापाक विस्वाशी रावलो, आमी ताच्या पुताक जेजूक विस्वाशी रावंक जाय. आनी पवित्र आत्म्याचें बळ आमचे सवें वाडटलें आनी तोच पवित्र आत्मा आमकां बळ आनी घोटाय दितलें. कित्याक जेजून कसलेंच वायट करूंक ना, कितेंच कसलेंच ताणें पातक करूंक ना आनी सगळ्या कश्टांची ताका वळख आसा आनी सगळे दोगदांची ताका वळख आसा. ताका नवें अशें कांयच ना, तो नोको अशें कांयच ना. आमच्या फाल्यां कितें जातलें तें ताका आयज खबर आसा. कित्याक तो काल, आज आनी फाल्यां, यस्टरडे, टुडे आनी फॉर एव्हर, कित्याक तो जावन आसा देव. आनी तोच आमकां ह्या कश्टांतल्यान भायर काडूंक शकता. तोच आमकां ह्या सिकनेसांतल्यान वा विकनेसांतल्यान सगळ्या उपद्रवांतल्यान भायर काडूंक शकता. कित्याक ताची काकूत इतली व्हरती, ताचो मोग इतलो व्हरतो आनी तो दयाळ आनी कोनवाळो आमच्या सवें. हालेलुया. फुडें सांगता जॉन 16:33, म्हजे सवें तुमकां संस्कार मेळच्याक हांवें तुमकां अशें म्हटलां. संवसारांत तुमकां खोंत म्हणजे दूख आसतलेंच, पूण काळजीदार जायात, हांवें ह्या संवसाराचेर जैत व्हेलां. हालेलुया. कितें म्हणटा, ह्या म्हज्या सवें तुमकां संस्कार मेळच्याक म्हणजे जशें जेजू सवें आमकां शांती मेळपाक, जेजू सवें आमकां पीस मेळपाक, जेजू सवें आमकां बरेपण मेळपाक, ताचे सवें आमचें बरें जावपाक म्हणटा कितें, हांवें तुमकां अशें म्हटलां. म्हणटा हांव तुमकां अशें सांगतां, संवसारांत तुमकां दूख आनी खोंत, कश्ट जावं उपद्रव आसतलेच, चुकचे ना, आसतलेच, पूण काळजीदार जायात, बळ घेयात, काळजीदार जायात. कित्याक हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. तर जेजून हो संवसार पातकी जावनूय पातक ताणें आपल्याचेर घेवन ताणें जैत व्हेलें. ताणें पातक करूंक ना, ताणें कांय वायट करूंक ना, पूण संवसाराचें सगळें वायट, सगळें आमचें पातक, सगळें आमचें खोटेपण ताणें आपल्याचेर घेतलें आनी ताणें जैत व्हेलें. आनी तेंच तो आमकांय सांगता, काळजीदार जायात, भियो नाकात, कापेरो नाकात, पूण बळ घेयात. आमकां बळ कसलें,
मोगाच्यान आमकां बळ कसले आमकां बळ फकत देवाच्या उतरांचे जेजूच्या उतरांचे ताच्या उतराच्या बळान आमच्यान जैत व्हरोंक येता संवसाराची सवय कसली आमच्या सवय गिरेस्तकाय आसूं कितली आमच्या सवय गिरेस्तकाय आसूं आमची घरां भरून ती गिरेस्तकाय वतो बँक भरून ती वतो म्हणल्या भाशेन इतली गिरेस्तकाय आसूं पूण आमकां जैत व्हरोंक कठीण आमच्या जिविताचेर जैत व्हरोंक कठीण आमच्या गऱ्याब्याचेर जैत व्हरोंक कठीण पूण आमच्यान जैत व्हरोंक जाता फकत जेजूच्या उतरान कित्याक तो ताचें उतर जावन आसा बळिश्ट आनी त्याच पासत तो कितें सांगता ताची पयली परीक्षा ताणें दिली ताणें कश्टां उपद्रांचेर ताची परीक्षा जाली आनी ताणें सगोट सोंसलें कोट सोंसलें दूख सोंसलें आनी आतां आमकां म्हाका तुका आनी आमकां कसल्याय कश्टां आमी आसूं आमी ताका उलो मारुया कसल्याय दुकान आमी आसूं आमी ताका उलो मारुया कित्याक तोच आमकां आदार दिवंक शकता कित्याक दुसरें नांव ह्या मळबार थळाना Acts chapter 4:12 सांगता दुसरें नांव ह्या मळबार थळाना तर मोगाच्यान एकूच नांवाचेर आमी विश्वास दवरुया आनी त्याच नांवान आमी आदार घेवया आमकां बळ मेळोवन घेवया तर आमी मागण्यांन या आमी मागुया देवा सवे आमकां आदार दी आमच्या जिवितान आदार जावं आमच्या घराब्यान आदार जावं आमचेर येतले कश्ट अनमरां पिडा दूख गरीबकाय सगळे आमकां एका वाटेन ओडटा पूण देवाचें उतर आमकां एका वाटेन सुटका दिता जैत दिता हालेलुया सगळींच्या बापा तुका आर्गां तुका महिमा दिता दुनिया तुजें उतर आमी आयकलें दुनिया तुजें उतर जावन आसा बळ आनी घोटाय दुनिया तुवें पातक करिनासतना दुनिया चूक करिनासतना दुनिया कोश्ट तुवें तुजेर घेतल्या दुनिया दुबाळे तुजेर येयले दुनिया पूण दुनिया तूं जैत व्हेलें दुनिया आनी तुका सगळ्याची वळख आहा दुनिया आनी तुवें कोश्ट सोंसून दुनिया उपद्राव सांपडटल्यांक दुनिया आदार दिवंक तुवें आमकां प्रॉमिस केला दुनिया बासावणी केल्या दुनिया तुजी बासावणी दुनिया स्वताची आनी सदांची दुनिया केन्नाच काबार जावची ना तयार आसूंक जाय आमी दुनिया वेळार मागता दुनिया आमच्या घराब्यान आमच्या कुटुंबान आमच्या भुरग्यां बाळां समेत आमची जीव बाळगुणां पिडेन आनी अस्कोतायेन सांपडल्या दुनिया सगळ्यांक आमकां आदार जाय दुनिया सगळ्यांक आमकां मजत जाय दुनिया सगळ्यांक आमकां हेल्प जाय दुनिया हें फकत तुज्या उतरांतल्यान तूं दिताय दुनिया तुज्या नांवान आमकां मेळटा दुनिया आनी पवित्र आत्मो आमकां बळ आनी सुत्तीन बुद्धा दुनिया ह्या वेळार आमी तुज्या त्रोना मुखार येता दुनिया आमच्या हर एक घराब्यान दुनिया आमच्या भाव भयणांक दुनिया तुजी काकूत जाय दुनिया तुजी मजत जाय दुनिया आमी सगळं देवाशी मागुया बापा आमची काकूत कर तुज्या पुताच्या उतरान आनी तुज्या पुताच्या रक्तान आमकां बळ आनी शक्ती दी आनी आमी सगळे आमच्या कश्टांक आमच्या वनमरांक आमकां आमची तपासणेन आमी जैत व्हरोंक आनी फुडें वचोंक आनी देवाक विश्वासी रावंक आनी सगळें आमचें जिवीत देवा जेजू सांगाता रावंक आनी जेजूच आमकां आदार आनी बळ दिवंक आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवान आमेन हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड देवा बापाचो जेजू क्रिस्ताचो आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट मोग आनी आदार आमकां आनी आमचे सगळे आसूं बी ब्लेस इन द नेम ऑफ जेजस पीस बी विथ यू गॉड ब्लेस यू